हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशे आहे तुम्ही? हांव सजमता. तुम सगळीं बरी आहाय मू? आमी बरी आहाय. आज आमी कोत्ताय चिकन विंड्यालो. मुगे बायल मातशें बरी ना, तेका लागून फाटल्यान बॅकग्रावंड चेंज कोत्तोले. आमी कोत्तोली व्हिडिओ दोगांय, हांव आनी एल्सा ते सबस्क्रायबरा नांव कितें गो? विक्टोरिया डायस. ओके, चल आमी आतां कुछ आमगे चिकन विंडालो. सो आतां आमगेला 1 किलो चिकन आनी आमगे एक सबस्क्रायबरान सांगलोलें चिकन विंड्यालो कर म्हूण. तेका लागून आतां आमी आज कोत्तोली चिकन विंड्यालो. ओके, आतां आमगेला चिकन आमकां मीठ लायते आनी मिक्स करपाचें. आमगेले मसाले, आमगेले सुके मिरसांगे, आमसाण, जिंजर, लॉंग, गार्लिक, ब्लॅक पेपर, तिकी आनी हळदी पावडर आमी मिक्सरान घातली. पयलीं सुके मिरसांग घालपाचे, मागीर गार्लिक, जिंजर, आमसाण, लॉंग, ब्लॅक पेपर आनी तिकी. आमी इसरोली कितें तें जिरे घालपाचे, आदी हळदी आतां घालपाची हळदी. आनी हो मसाल इनाग्रीन आणपाचो आनी उदक. आमगे मसालो जालो रेडी. आतां आमी तो मसालो चिकनार लायतली. आतां मिक्स कोत्ताय चिकन मसालो. आतां हें मिक्स करून सायडीन दवरपाचें. आतां आमगेले 5 कांदे, तांकां आमी फायन चॉप करपाचे आनी मागीर मेळटाय आमी तुमकां. आतां आमी कढाई दवरलेली गरम जावपाक. सो आतां आमी तितूंत तेल घालता. आतां आमी कातरलेले कांदे घालता. आतां मिक्स करपाचें आनी ब्रावन जाय पर्यंत दवरपाचें. ओके, कांदो जालो ब्रावन. आतां आमी तितूंत मॅरिनेट केलो चिकन घातली. आतां आमी एक चाळ मारतली आनी मागीर स्लो गॅसीचेर धांकून बंद करतली. आतां आमी चोयताय आमगेलें खूंय पावलें तें. आमी उदक बी कांय घालूं ना, तें सुटोलां सगळें उदक. ऑलमोस्ट साप आयलें तें आमगेलें. मातशें तुमी मिठा बी चोया सारकें. आमी मीठ चिकनाकूय घायलोलें, आमगे मीठ सारकें. तुमी मागीर चोयल्यार जालें तुमगेलें कोत्तें दाळून. एक 5 मिनटान आमी हें बंद करतली. चिकन विंडालो जालें रेडी. आनी आमगे एक सबस्क्रायबरान सांगलोलें तेजें नांव विक्टोरिया डायस. आनी इफ तुमकां आमगे चॅनल लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय. थँक्स फॉर. आनी जर तुमकां आनी कितें जाय डीश बी कसली जाल्यार आमकां सांगाय. आमी नेक्स्ट व्हिडिओ घातली. थँक यू.